आयज आमकां तारीर सगळे जे लोकांक प्रॉब्लम जाता म्हण आमी सगळे एक जाले. एक जावपाचें कारण म्हणल्यार खुबशीं रिजन आसले. मेन रिजन म्हणल्यार हे तेमच्यांनी आतां तुम्ही पळोवपाक गेल्यार जाल्यार आख्ख्या हितून नो पार्किंग म्हूण बोर्ड लायल्लो आसा. आयज ही जमीन जी आसा ती तुगेली म्युन्सिपालिटीन एक्वायर केल्ली. 3 मीटर सेटबॅक सोडपाक जाय. आतां तो पळोवपाक गेल्यार तुमी सेटबॅक 1 मीटर म्हणल्यार ना. म्हणजे हे जे आहा ते बेकायदेशीर धंदो करता हिंगा. वयल्यान हो आज तुगेलो आयज बीच पळोवपाक गेल्यार आयज हो बीच कोणी सांबाळलो? आयज कोण हे डिपार्टमेंट म्हणटा CRZ जावं टुरिजम ती आतां येयला. हो बीच सांबाळपी हो गांवचो लोक. आनी आयज ह्या गांवच्या लोकांचेर हॅरेसमेंट चालू आहा. तेंकां पुलिसान तुगेल्या फायन येता. म्हळ्यार हेचो अर्थ ह्या गांवच्या लोकांक हांकां हॉटेलाक बरेपण नाका दिसता. आमी सपोज एक जावपाक गेले जाल्यार हिंगा आख्खें हॉटेल म्हणटा तें चलचें ना. जेन्ना हे गांवच्या लोकांक फायदो ना जाल्यार आमच्या हॉटेलाक गरज ना. आमी थंय वचोन विजीट करून येयले. पूण हे आज पळोवपाक गेल्यार आयज काणकोणकाराक म्हणटा खंयच्याक म्हणटा कितें ओपोज कित्याक करता? खंयच्या प्रोजेक्टाक ओपोज कित्याक करता? हें कारण आयज हॉटेल जालें, हॉटेलाक लोकांक गांवच्या लोकांक किंमत ना. म्हणजे हेजेर दाखोवन दिता की हे गांवच्या लोकांची मुखार फ्युचर कितें आहा तो. आमी हे जावपाक दिवपाक ना. हांव हेजेर थरोली इन्क्वायरी जातली बेगीन जातली. आनी हांव आयची आयज लेटर करतलो जे हेमी एनक्रोचमेंट केल्ले आहा ते तुगेले काडचे म्हूण. प्लस हेमी जे रूम चलयता विलास आहा ते तुगेले रजिस्टर ना. इतली वर्सांची ते फायन तुगेले आतां म्युन्सिपालिटी भरता. हे 5 स्टार जावन आमी बेश्टी नॉर्मल हॉटेलाची रेट भरतात 300 रुपया 400 रुपया. ते इन्क्रिमेंट करचे म्हूण मागला. आमी पयर म्युन्सिपालिटी घेतल्या. हांवें आमचो कलीग कावन्सिलर आहा हिंगाचो ह्या वॉर्डांतलो त्या दोनूय इशू तेजे वॉर्डान येता म्हणटे हांवें तेका एक कॉल केल्लो. सांगलें तुमी जातली बेगीन करा कित्याक हें काणकोणकार पेटोवन पडटलें. कित्याक हो जो आहा एक पोटाचो हें आहा. हें हॉटेल जाता आसतना ह्या गांवच्या लोकांनी कितलो तुगेलो त्रास भोगला. सावंड पोल्युशन, नॉयज पोल्युशन, हेजे एनवायरमेंट पोल्युशन जावन ते सगळे हितून गांवचे लोक भोगला. आनी आज हे मजा मारता. आनी कोण GM येता आनी ते म्हणटा ना तेंकां हो नाका तो नाका तो मस्तीपण करता. हें कितें चल्लां? पूण हेजेर आमी कडक कारवाय जातली आनी जातली बेगीन जातली. हें हांव तुमकां मिडियम कित्याक दाखोवन दिवपाक सोदता की एवरी टायम तुगेलें अशेंच जाता. आज पाळोळ्ळें तशेंच जालां. पाळोळ्ळें पळोवपाक गेल्यार आमी तो इशू म्युन्सिपालिटीतून हें केल्लो हेजेर म्युन्सिपालिटी हितून रेजल्युशनान घेतलो आहा. तुमी आज पळोवपाक गेले तुमी आतां अशेंच व्हिडिओ काडीत समज तूं पावोळे गेले न्हू थिंगा हॉटेला तेमच्यांनी तुगेलो गटर एनक्रोच केल्लो. फूल गटराची तेमी पार्किंग केलां. म्हळ्यार हें कितें? थोड्यांक ऑथॉरिटीक जावं हांव आज तुमी पळोवन दिवपाक वयता. थोड्यांक मनशाक आनी हे ऑथॉरिटीन समज कितें घेवन समज केलें आनी तुमी कितें जाय म्हूण चलतलें हें जावचें ना. हेजेर आमी मागता हांव इन्क्वायरी मागतलो आनी जातली बेगीन तो गटर बी ना तो लोकल्सांक ओपन जावपाक जाय. काणकोण तालुक्याच्या राजबाग तारीर म्हणटा ती आमी आज आसात. हांगा कितें जालां की हांगा एक हॉटेल आयलां आनी हॉटेलाची बाउंड्री ती दुरीक बांदला तो. आनी ही जमीन जी आसा ही जमीन म्युन्सिपालिटीची. आनी हांगा कितलींशीं वर्सां जालीं आमचे काणकोणकार जे भाव आसात टॅक्सीवाले किंवा बाकीचे हांगा पार्किंग करताले. टायम तर जेन्ना हॉटेलाक येता तेन्ना हॉटेलान आपल्याची बाउंड्री मार्क केली आनी दुरीक काडलो. आनी ही जमीन जी आसा ही जमीन म्युन्सिपालिटीची एक्वायर केली. आनी टायम तर कोणाक तरी हाता धरून हांगा नो पार्किंग झोन म्हूण पास करून हाडलो. आनी जेन्ना आमचे काणकोणकार भाव हांगा गाडी पार्क करतात तेन्ना हांगा फोटो काडटात आनी पुलिसेक धाडटात आनी पुलीस खंय लोकांक तालावन हाडटात. जेन्ना हांगा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता तेन्ना सांगतात की काणकोणकारांचो उदरगत जावपा खातीर काणकोणकार गरीब आहा ते श्रीमंत जावपा खातीर प्रोजेक्ट येता म्हूण. पूण प्रोजेक्ट आयले की काही लोक आपल्याले हात धरून घेतात आनी मागीर हाची चवकशी करनात. हाचे पयलीं सेम इशू जाल्लो आनी ताजे नंतर हो इशू पावत तरी आमी म्युन्सिपालिटीच्या एक अधिकाऱ्याक विचारलें की जितली म्युन्सिपालिटीची जमीन ज्या हॉटेलान एक्वायर केल्या ती जर एक गरिबांनी केल्ली जाल्यार तुमी ओगी रावता आशिल्ले काय म्हूण. तर ताणें सांगलां श्रीमंत गरीब आमकां कांय ना आमी हाजेर इलेक्शन घेतली पूण 2 वर्सां जालीं हे जशें आहा तशेंच आसा. आनी आयज परतून हो इशू आयलो की पार्किंगेचो. ताका लागून कावन्सिलर शुभम कोमरपंतान सांगलां की आपूण आयच्यान कारवाय सुरू करता म्हूण आनी हे डेमॉलिश केल्या शिवाय आपूण ओगी रावचो ना. कारण जो हो प्रश्न आसा तो प्रश्न आसा काणकोणकारांचो. खूब कडेन आमी पळयतात IIT फिल्म सिटी IT हाडपाक सोदतात. काणकोण डेव्हलप जातले म्हणटात. हाजे वयल्यान एक तुमकां मोठें उदाहरण मेळटा एग्जाम्पल मेळटा की काणकोण डेव्हलप जावपा खातीर काणकोणकार वयर सरपा खातीर हें चलना की चंद काही अधिकारी आसात काही पॉलिटिशियन आसात हो आपूण वयर सरपा खातीर आनी आपल्यालो बँक बॅलन्स वाडोवपा खातीर ही सगळी कर्म करता असो लोक आरोप करतात. आनी त्याच बरोबर लोक म्युन्सिपालिटी कडेन मागतात की जातली बेगीन हाजेर कारवाय करची आनी जी म्युन्सिपालिटीची जमीन एक्वायर केल्या ती JCP घालून लेवल करची आनी काणकोणकारांक राहत दिवची. इन गोवा खातीर विश्राम गांवकार काणकोण.